प्रिदीच्या बाबणीन तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज मंगळार आनी आयचे शिवर्तमान जावन आसा जुवाचो 20वो विस्फोर वोड 11 ते 18 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 20:11-18. आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकया. पूण मरिया समाधी लागीं भायर उबी रावून रोडटाली आनी रोडटाना वडो घालून समाधींत पळय जाल्यार दोवी आंगावली न्हेसलेले दोग देवदूत तिणें पळयले. जंय जेजूची कूड दवरलेली थंय ते बसून आसले, एकलो तोकले वाटेन आनी दुसरो पांया वाटेन. आनी तिका म्हळें, बाय तूं कित्याक रोडटाय? तिणें तांकां म्हळें, कित्याक म्हज्या सोम्याक काडून व्हेलो आनी ताका खंय घाला तो हांव नोकळो. अशें म्हणले उपरांत फाटल्यान वळोवन पळय जाल्यार तिणें जेजूक खंय उबो आसलो तो पळयलो, पूण तो जेजू म्हूण तिणें ताका वळखूंक ना. जेजून तिका म्हळें, बाय तूं कित्याक रोडटाय? कोणाक सोदताय तूं? तो माली म्हूण चिंतून तिणें ताका म्हळें, सायबा तुवें ताका काडून व्हेलाय जाल्यार ताका खंय घालाय तो म्हाका सांग आनी हांव ताका काडून वतली. जेजून तिका म्हळें, मारिये. तिणें वळोवन जुदेकारांचे भाशेन ताका वळून राबोनी म्हणगे गुरुजी. जेजून तिका म्हळे, म्हाका धरून राव नाका, हांव अजून बापा चडशी सोडूंक ना. ते बदलेक म्हज्या भावाशी वचून तांकां अशें सांग, म्हज्या बापा आनी तुमच्या बापाशी, म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाशी हांव चोडून वेता. मारी मगदारेन गेली आनी आपणे सोम्याक पळयला आनी ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हूण तिणें शिसांक पळयलें. प्रिदीच्या बाबणीन आयज आमी वाचता कशे भाशेन जेन्ना जेजू पुनर्जीवन जालो, मारी मगदालेन जेजू कडेन येता आनी मारी मगदालेन जाता पयलो शीस जो जेजू तिका मेळटा पुनर्जीवन जावन. भावण जेजू पुनर्जीवन जालो उपरांत आपल्या इकरा शिसान पयलो पळोवंक ना, पूण मारी मगदालेनाक पळयता. आनी आयज बाबू बाबण आमी 17 वडेन आमी वाचता जेजू तिका कितें म्हणटा. तो म्हणटा, म्हाका धरून राव नाका, हांव आजून बापा सोशीन चोडूंक ना. ते बदलेक म्हज्या भाशी वचून तांकां अशें सांग, म्हज्या बापा आनी तुज्या बापाशी, म्हज्या देवा आनी तुज्या देवाशी हांव चोडून वेतां. भाव भयणीनो, जेजू मारी मगदालेनाक कितें सांगता, म्हज्या बापा आनी तुज्या बापाशी, म्हज्या देवा आनी तुज्या देवाशी हांव चोडूंक वेतां. भाव भयणीनो, हीं उतरां जेन्ना मारी मगदालेन आयकता, म्हज्या बापान तुज्या बापाशी, म्हज्या देवान तुज्या देवाशी हांव चोडून वेतां म्हणजे कितें, तो मारी मगदालेन मारी मगदालेनाक सांगूंक सोदतालो की आतां ती जेजूचेर भावार दोत्ता म्हणून, ती आतां जेजूची शीस जाल्या म्हणून सोर्गीचो बाप तिजोय बाप जाला. कित्याक मारी मगदालेनान जेजूचेर भावार दवरलो. आनी ज्या दिसा भाव भयणीन आमी सगळीं जेजूचेर भावार दोत्ताव, तेन्ना सोर्गीचो बाप, जेजूचो बाप आनी आमचो बाप एक जाता. तो बाप सगळ्यांचो, पूण जो कोण जेजूचेर बाबार दोत्ता तांचोच तो बाप जाता, आमी तांची भुरगीं जाता. बिश्ट सोर्गीचो बाप सगळ्यांचो बाप जायना. आमकां गरज जेजूचेर बाबार दोत्ता. आनी बाब जुवाचो 12:12 म्हणटा, जो कोण जेजूचेर बाबार दोत्ता ती आतां देवाची भुरगीं जातात. म्हणटच भाव भयणीन आयज त्या शिवर्तमानान जेन्ना आमी वाचता की मारी मगदालेन जी जाता पयलो शीस
जेजू पडेता जेन्ना तो पोनो जेवन जाता तेन्ना मारी मागदलेन येयली त्या त्या समाधी कडेन फकत जेजूक थंयसर ताचे ताची कूड पळोवपाक ती जाणू आसली जेजू मेलोलो म्हणून ती नको आसली की जेजू पोनो जेवन जाला म्हणून पूण भाव भयणीनो जेन्ना मारी मागदलेन त्या समाधी कडेन पावता जेजू आतां पोनो जेवन जाला आनी जेजू मारी मागदलेनाक जीव मेळटा तिचे कडेन उलयता आनी तिका आतां मान दिता तिका म्हणटा तुज्या बापाशी आनी म्हज्या बापाशी म्हज्या देवाशी तुज्या देवाशी हांव चोडून वेता आनी वच म्हणटा आनी म्हज्या शिसांक सांग की हांव आतां ताका मेळटलो म्हणून भाव भयणीनो आयज आमी जेन्ना 2000 वर्सां जावन आमी हे शिवर्तमान आयकता आमी खरेपणी जेजूचेर बावार दोत्ता आतां आमी देवाची भुरगीं जाल्या म्हणून आमी आतां जेजूचेर बावार दोत्ता म्हणून आतां सुर्गीचो बाप आमचो बाप जाला आनी आमकां जाय गरज आमी सगळ्यांक ही बरी खबर दिवपाक ताजोर भाव भयणीनो आमी खरेपणी देवाची भुरगीं जावंक ना जाल्यार आमी जेजूचे बावार दवरिना जाल्यार आमी फकत ओगी आसतली आमी फकत इगर्जेक वयतली पोत्तून येतली घरां मीस करस करतली मिसाक वयतली मागणें करतली धर्म करतली पूण ही बरी खबर कोणाकूच सांगची ना पूण ज्या दिसा आमी खरेपणी जेजूक आमचो स्वामी देवान मान आनी देवान सरवणदार मानला आमी देवाची भुरगीं जाल्या आनी देवान आमकां आपलो पवित्र आत्मा दिला त्या दिसा भाव भयणीनो आमी ओगी रावची ना पूण आमी सगळ्या जाग्यार वेतले हांव सगळ्या कडेन वेतले हांव आनी हें देवाचें उतर परगट करतलें हांव कित्याक खरेपणी आमी आतां देवाची भुरगीं जाल्या आनी ही बरी खबर जी जेजून सांगली मारी मागदलें ना जी जी खबर जेजून आपल्या शिसांक सांगली वस म्हणलें ताणें आनी सगळ्या संवसारांत परगट करात की ही बरी खबर हे शिवर्तमान परगट करात हेंच काम देवान तुका आनी म्हाका दिलां सगळ्या कडेन वचोंक आनी ही बरी खबर दुसऱ्यांक दिवपाक तर भाव भयणीनो आयज जेन्ना ह्या शिवर्तमानाचे मी नियाळ करता आमी पवित्रात्म्याच्या आदारान वसुया आमी हो संबंद जो आमचे देवा बरोबर घोट आसा हो घोट जायत वेता त्या संबंदा वरवीं बसून ही बरी खबर दुसऱ्यांक दिवपाक आयज सावन आमी सुरवात करुया तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडता आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो तुमकां सगळ्यांक आमच्या सरोंदरा जेजूची कृपा आमच्या सोगींच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडटां.